म्हज्या मोगाच्यानो काल सकाळी सौदीतावन एका भावाचे फोन आयले म्हाका. कोण उलयता गी म्हणटा नांव सांगलें. नांव विचारतना कोण हांव सौदीतावन रियाद तावन. तुम्ही सौदी रेतीरेक आयल्या वेळार हांव तुमकां येवन मेळुल्लो. गांवांत हांव हांगा लागसिलो. 4 वर्सां उपरांत कशें म्हजो तुका उडास आयलो गी म्हळें हांवें. वर्सा गांवाक आयलाय लगीच आसाय 4 वर्सां उपरांत म्हजो उडास तुका कसो आयलो गी म्हणटाना तो म्हणालो फादर आज खंयची तारीख. हांवें सांगलें जानेवारीची 25. आयच्या दिसाचो महत्व कितें. आयच्या दिसाचो महत्व हांवें सांगलें सा पावलाचें परतवणें. कन्वर्शन ऑफ सेंट पाऊल. सा पावलाचें परतवणें. तुमची साक्ष म्हाका उडास आसा. सा पावलाच्या परतवणे दीस तुमच्या आवयन तुमकां परतिल्लें न्ही. तुमचो जल्मा दीस न्ही. तुमकां बरें मागूंक हांव फोन करता म्हणालो. तशें ताका देव बरें करूं म्हणटाना आनी माने ताणें म्हळें फादर सा पावला बरी म्हाकाय परतवणे मेळोंक मागा म्हणालो. सा पावला बरी म्हाकाय तसलें परतवणे मेळोंक मागा म्हणालो. कालच्या दिसाचें गणितें तशें म्हणटाना फाटल्या 4 वर्सांत आमी कळनासतना म्हयन्याक 3 दीस रेती दिवंक गोंयांत वचून आसा. आनी म्हाका उडास येता एक फावटी एकली बहीण म्हाका मेळ्ळी. जल्माली ती अक्रिस्तांव कुटुंबांत. भावाड ती न्ही क्रिस्तांव न्ही ती त्या दाळा. पूण गोंयांत गेल्ल्या उपरांत एका कॅथोलीक चल्या लागीं ती मोगार पडून काजार जावन आतां ती क्रिस्तांव जाल्या. ती येवन म्हाका मेळिल्ल्या वेळार म्हणाली हो म्हजो घोव आनी तेगा म्हजी भुरगीं आनी हांव ताजें नांव सांगलें ताणें. पूण हांव जल्मांत हांव क्रिस्तांव न्ही फादर पूण आतां हांव क्रिस्ताक वळखाल्या देखून हांव क्रिस्तांव म्हणाली. जल्मांत हांव क्रिस्तांव न्ही पूण ह्या म्हज्या घोवा कडेन म्हणजे ह्या चल्या कडेन काजार जाल्ल्या उपरांत क्रिस्ताक वळखाल्या देखून हांव क्रिस्तांव म्हणाली. कालच्या दिसा भावां भयणीनो सा पावलाच्या परतवणेचें फेस्त. आनी कालच्या मिसा वेळार हांव देवाचें उतर दितना हांवें सांगलें आपोस्तलाच्या कृत्यांत 9 वळी 1 ते 3 आयकात. आपोस्तलांची कृत्यां 9 वळी 1 ते 3. Acts of the Apostles chapter 9 verses 1 to 3 कितें म्हणटा इकडे आयका. इतल्यार सावलो सोम्याच्या शिसां वयर क्रोधान फुसफुसून ऐका. साऊल म्हणलो सोम्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या शिसां वयर क्रोधान भरलो आनी तांकां जिविशी मारची आनी सोम्याच्या शिसांक जिविशी मारची. बेस्टवणी घालन आसलो. कोणाक सोम्याच्या शिसांक जिवशी मारची बेस्टवणी घालन आसलो. आनी तो श्रेष्ठ याजका सरशी गेलो. आणि येता तो कोणाक सरशी श्रेष्ठ त्या काळाच्या श्रेष्ठ याजका सरशीन तो गेलो. आणि हे नवे वाटेचे पाटलावदार क्रिस्ताचे पाटलावदार जेजूचे पाटलावदार नव्या संघाचे संदे हे कोण नव्या वाटेचे पाटलावदार जाऊन दादले जाऊन स्त्रियो कोणी आपणाक मेळतीच जाल्यार तांकां कैद कर जेरुजलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनागोगांत अधिकार पत्रां दिजय म्हणून मागी लागलो. अधिकार आपणाक दिजय म्हणून मागी लागलो. पदवी आपणाक दिजय म्हणून श्रेष्ठ याजका लागीं सिनागोगाच्या त्या वडिला लागीं तो गेलो. क्रिस्ताच्या शिसांक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक जावन दादले जावन स्त्रियो तांकां बेस्टोवन जिविशी मारच्याक. कोण तो साऊल. कोणाची पदवी श्रेष्ठ याजकाची पदवी खंय तावन सिनागोगात तावन. आनी त्या वेळार पहिले सारखें समजून घेया कोणाचें काम करना आसा तो पदवी कान घेवन कोणाचें काम करना आसा तो अधिकार कान घेवन कित्याक तो बेस्टयता. कोणे ताका बेस्टोंक पदवी अधिकार दिल्या सिनागोगाच्या
अधिकाऱ्यांनी श्रेष्ठ याजकान हे काम पळया संसाराचें पदवेदाराच्या हाताखाल पदवी जोडून तांकां खाल जावन तांच्या कुशेप्रमाणे करूंक तो धैर्य घेता. क्रिस्ताच्या शिसांक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक तो बेश्टयता. उपरांत कितें जालें 4थी वळ आयकाता. तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवा सावला सावला तो धरणीक शेवटालो आनी तेदना सावला सावला म्हणून कित्याक तूं म्हाका दग दिताय कित्याक तूं म्हाका दग दिताय म्हणून अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. संवसाराची पदवी कान्य न्हू अधिकार कान्य न्हू संवसाराच्या ह्या जकातावन ह्या वडिलांत तावन पत्रां कान्य न्हू सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांक वचून सशी वचून तांचो आदेश कान्य न्हू कित्याक तूं म्हाका दग दिताय. धरणीक शेवटिलो ताका धरणीक शेवटिलो ताची दिश्ट काडली. घोड्यार वेचा ताका हंकारान वेचा ताका पदवी घेवन वेचा ताका आनी बेस्टोवच्या ताका धरणीक शेवटिलो. त्या दाळा तो विचारता कोण सोमिया तूं. ऐका तूं कोण सोमिया तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. म्हाका तूं दग दिताय. भावा बहिणीनो जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत ताणें कोणाचें काम केलें. जेजूक तो भेटल्या उपरांत जेजूक तो वळखाल्या उपरांत सावल आसलो कितें जालो पावल जालो. वय मो त्या दीस तावन कोणाच्या पदवेकाल कोणाच्या अधिकाराकाल कोणाचें काम ताणें केलें. कोणाक ताणें प्रगट केलें कोणाक ताणें उंच बांदलें कोणाक ताणें महिमा दिली. आनी अशें तो सोम्याक महिमा दिताना सोम्याक प्रगट करताना पयलेंच्या याजकांक तो तकली बागोवन आसलो गी तांचे कडेन पदवी जोडून आसलो गी ताचो अधिकार मागून आसलो गी या तांच्या बेस्टवणेक तो भियेल्लो गी. त्यात सावल जावन पावल जाल्ल्या ताच्या परतवण्याच्या दिसा म्हणजे खाल बरते 50 आनी 1 वर्सां हांवें सोंपयलीं. आनी देवान म्हाका हें देणें दिलां की त्या पावला बरी ताका प्रगट करूंक कित्याक ताका वळखाल्या उपरांत पावलो पाठीं सरलो ना संवसाराक तो पळोवंक ना संवसाराच्या पदवेदारांक अधिकारांक तो बोल्लो ना या तांचो अधिकार या पदवी आपणाक तो गेलो ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून भावा बहिणीनो आतां आमी करता काम सोम्याचें. हे मोन्यार पोण ही सेवा सोम्याची हे देवाचें उतर प्रगट करूंक हे आपोवणे हे योजन सोम्यान दिलां. देखून आज सोम्यान कोणाक हे मोन्यार पोवन दिलां सारकें समजून घेया. तुमच्या पैकी जायत्यांक तें दिलां जावंक पुरो तुमी जावंक पुरो संवसाराच्या रितीन सावला बरी पदवी जाय म्हणून अधिकार जाय म्हणून आनी कितें कोणें तावन एक उत्तेजन जाय म्हणून तुमी राखोन आसा जावंक पुरो त्या वरवीं आमकां सोम्याचें काम करूंक जायना. हर एक फावटी आमी पयलें मोबायलाचेर मेसेज धाडटाले हर एक दीस सकाळीं आनी लोक राखोन रावतालो. पण आतां ट्राय तांचे तावन ते रुल्स रेग्युलेशन आयिल्ल्या उपरांत आमकां दिसाक 100 चड मेसेज धाडूंक जायना. देखून 2000 मेसेज धाडच्या कडेन आतां दिसाक 100 धाडूंक जायना. देखून आमी मोबायलाचेर मेसेज धाडिना. पूण जेन्ना आमी धाडटले एक दीस देवाचें उतार येना जाल्यार लोक आमकां फोन करून विचारतलो फादर हांव राखोन आसलो फादर हांव राखोन आसली आज देवाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावंक हांव अत्रेकतालो कित्याक तुमी मेसेज धाडूंक ना म्हणून. आणि या बहिणीक गोंया मेळिल्ल्या त्या बहिणीक तू क्रिस्ताक वळखाताय देखून तू क्रिस्तावने तू क्रिस्ताक कशें वळखाताय की म्हण विचारलेल्या वेळार ताणें दिल्ली जाप देवाचें उतर आयकोण आज देवाच्या उतरा मुखांतर सत हांव जाणा जाल्यां फादर देखून खऱ्या निजा क्रिस्ताक सोडून दराक सोम्याक हांव वळखोन हांव खरी क्रिस्तांव म्हणालें. मात्र ताणें सांगलें तुमी आयकूंक ना गी फादर तुमी वाचूंक ना गी फादर आमोसाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळ 11 कितें सांगता आयकोना ना गी. एमोस चॅप्टर 8 वर्स 11 आमोसाच्या बुकांत देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका म्हणालो आयका म्हणालें तें बहीण कितें म्हणटा तुमी आयका.
वय येतले वय दीस भावा बहिणीनो ऐका येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सरस्परो त्या दिसांनी हांव देशाचेर हांव सगळ्या देशाचेर संसाराचेर दुखोळ धाडटलो धाडटलो आणि लोक बुकेतलो पूण जेवणाक या खाणाक न्ही लोक ताण येतलो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक लोक भुकेतलो लोक ताण येतलो फाटल्या 19 वर्सां जावन देवाचें उतर हांव दिवना सांबाव बहिणीन 19 years कळा नासतना व्हडल्या संख्यान व्हडा संख्यान लोकांक सकाळी तो सांज दिल्या रे हे दळपर्यंत 19 वर्सांनी कोणी येवन फादर आमकां हांगा खावंक मेळनांगे फादर हांगा आमकां जेवंक मेळनांगे फादर हांगा कांय कॅन्टीन नांगे फादर हांगा कांय तुमी दिनांगे म्हणलें विचारलें कोणेंच ना बदलाक जर तर खंयच्या एका दिसा हांव ना खंयच्या एका दिसा हांगासर आल्तारीर म्हाका कोणी पळोवंक ना लोक म्हणटा आज नांगी फादर जरी नांगी आज आमी देवाचें उतर आयकूंक आयल्या पयस जावन आयल्या आज नांगी तो आमकां खबर नासली अशें उलयता सोड हांगा खावंक नांगी जेवंक नांगी पिवंक नांगी कॅन्टीनांत बरें तुमी कित्याक दवरनात म्हणून येदोळ कोणें साला सुचना दिल्ली नात कित्याक लोक भुकेला लोक ताण येला लोक आशेता जिविताच्या खानाक तें जावन आसा कितें परतें आयका वास वय येतले दीस उलयता तो सरस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुखोळ धाडटलो लोक बुकेतलो पूण जेवणाक आनी खाणाक न्ही भावा बहिणीनो जायतीं जाणां देवाच्या उतराची रूच पळयली कितलीय कार्य आसोंदी काजार आसोंदी रेस्पेर आसोंदी रोस आसोंदी वॉलां आसोंदी पाळण्यान दवरूंक आसोंदी या गुरवारीक धाडूंक आसोंदी ते लोक आशेना लोक बुकेतलो लोक ताण येतलो पूण खाणाक आनी जेवणाक न्ही लोक ताण येतलो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक पळया न्ही सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक लोक ताण येतलो देखून भावां भयणीनो सा पावलाक जेजूची वळख जाल्ल्या घडयेत न्हू ताणें परगट केलें कितें देवाचें ताणें परगट केली शुभ वार्ता सोमयाक परगट केलें आमी वाचता रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत 10:1 आनी 16 रोमन्स चॅप्टर 1 and verse 16 कितें म्हणटा ऐका हे सुवार्ते विशान हांव लजना ते पळया न्ही जेजूक वळख काडल्या उपरांत सा पावल कितें म्हणटा ह्या सोम्याच्या सुवार्ते विशांत हांव लजेना ताका लज बगली गी देवाचें उतार दिवन ताका लज बगली गी बदलाक तो धैर्यान भरलो कित्याक मुखार ऐका कित्याक सत म्हणटल्या हर एकल्याक पयलें जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली तारण म्हणजे सुटका म्हणजे सोडवण दितली देवाची सकत ती तुमकां सुटका जाय सकत देवाच्या उतरांत आसा कोणें तुमकां बंद पसंद घाला सुटका जाय सकत देवाच्या उतरांत आसा तुम्ही भियेल्यात तुमकां सुटका जाय सकत देवाच्या उतरांत आसा तुमकां भलायकी जाय पिड्यान तुमी आसात सकत देवाच्या उतरांत आसा पण साबार जाणां ती सकत आपणावच्या बदलाक ती सकत आमी जोड घेवच्या बदलाक तुमी मागा आमकां येवंक जायना तुम्ही हात वयर करा दिमी घाला आमकां हात वयर घालूंक जायना बाबा बहिणीनो आणि यस उर्बेन उमेदीन सक्तेन कुरपेन जाणवायन आणि थिरासानेन आणि धैर्यान देवाचें उतर परगट करता जाल्यार संसाराची सकत नाही खाणा जेवणाची सकत नाही पदवी अधिकाराची सकत नाही ह्या म्हज्याकडे अस्त्र आसा शस्त्र आसा वेपन आसा AK-47 AK-56 कान घेवन आसा म्हणून न्ही ह्या म्हज्याकडे काही न्यूक्लियर बॉम्ब्स आसात या हांवें कोणाकी बेस्टोन कोणाकी उठबस करचे तसली सकत आसा म्हणून न्ही आज हे साध्य वयतर देवाच्या उतरां वरवीं मात कितें म्हणटा सांपावल रोमा घरां बरोवन 1:16
हे सुवार्ते विशान या सुवार्ते विशा हांगासरले ल्हाना तशी व्हडा दादले तसे स्त्रियो शिक्षित भुरगीं ऐका या सुवार्ते विशांत हांव लजना लज नाकात हांव लज जाना कित्याक सत म्हणतेल्या कित्याक सत मानतेल्या प्रति एकल्याक हरी एकल्याक हांगा तुम्ही सत मानतात तर सत मानतेल्या हरी एकल्याक पहिले जुदेवांक हांगासरल्या जुदेवांक जल्मातावन क्रिस्तांव म्हणलेल्यांक तशेंच हेरांकी आणि आता देवाचे उतार ऐकून क्रिस्ताक वळख काढल्यांक तारण दितली तारण दितेली देवाची सकत ती देवाची सकत देखून भाव बहिणीनो तेंच आज आम्ही ऐकून सकत जोडल्या तर आम्ही आज संसारात पंगड करूंक न्ही आज तू आणि हांव आम्ही ताचे समय घट्ट एकवटांत आसूंक देवान आमकां पयला हेंच म्हणयार पोणू देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिला आमी वाचता सांत पाऊल सांगता आमकां कोरिंथकारांक बरोवन पयल्या कोरिंथकारांची चीट अवसवरी 1:12 1 Corinthians chapter 1 and verse 12 कितें म्हणटा ऐका कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवसवरी 1:12 ते समाज सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो आपूण पावलोसो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो ऐका चीत दिवन ऐका जेन्ना म्हाका सत उगडा पेंच जाला हांव आतां इतलेंच तुमकां धैर्यान सांगता हांव ह्या पंगडाचो या त्या पंगडाचो हांव कातोलीक तूं प्रोटेस्टंट तूं पेंतेकोस्त आनी तो न्यू लायफ आनी वो कोण येवो विटनेस आनी तो कोण वो मुस्लिमाचो वो हिंदवाचो म्हणलें हांव लेखीना ऐका कित्याक म्हणून सांत पाऊल कितें म्हणटा ऐका परत वाच ते समाज सांगचे जाल्यार समाज सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो तुमचे मदें कोण एकलो म्हणटा आपूण पावलासो हांव पावलासो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो आनी एकलो म्हणटा हांव आपोल्लोसो तिसरो एकलो आनी तिसरो एकलो म्हणटा आपूण केफासासो हांव केफासासो आनी चवथो आपूण क्रिस्तासो आनी एकलो म्हणटा हांव क्रिस्तासो अशें बसल्यात न्ही तुमी हांगा हांव जेरिसो हांव आनी कोण आसो हेरिसो आनी हांव कोण मेरिसो आनी हांव कोण अशें म्हणटा तर ऐका सांत पाऊल कितें म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात तुमी वांटे गेल्यात ताका आज क्रिस्ताचो हांवें आनी तूं आमी एकवटान आसच्या बदलाक क्रिस्ताचे आमी कितें वांटे गेल्यात वा कांय पावलाक तुमचे पसत कुर्सार खिळायल्लो कोणे पावलान गी तुमकां रगत व्हरून सुटका दिल्या पोरुस म्हाका एका भावाचें बंबयतान फोन ताच्या पयलीं 2-3 फावटी केला ताका समजयलें बाबा जेजूचेर बावार्थ दवर जेजूक उलो मार जेजूच्या हातांत पड मनशाच्या हातांत पडनाका जेरीक उलो मारी नाका जेरीच्या बापायक उलो मारी नाका म्हणलें ताका काल परतून फोन करून म्हाका सांगता फादर आमी मागोवन आसा फादर तुम्ही मागतात न्ही मागा फादर कश्टां वयर कश्ट फादर आमी हांव पूत बायल करून गेले हांव ताबोर गेले हांव फादर रितीर करून आयले फादर पूत थंय गेलो फादर अल्फोन्साच्या फोंडार न्हिदोन आयला फादर आड पडून मागोवन आयला फादर तोमासाच्या फोंडार आड पडून मागोवन आयला फादर आनी की कश्ट वसनात फादर हांवें सांगलें ती सुसूक तुमची अल्फोन्साच्या पोंडार पडून तोमासाच्या पोंडार पडून आनी पेद्रूच्या पोंडार पडून मागिल्ली तूं सूख म्हळें हांवें ते कांय करूं शकनात ताणें रगत व्हरलां तुजे खातीर पेद्रून तुजे खातीर रगत व्हरयलाय पावलून तुजे खातीर रगत व्हरयलाय या अल्फोन्सान तुजे खातीर रगत व्हरयलाय या जेरीन तुजे खातीर रगत व्हरयलाय कोणे व्हरयला कोणे ताका उलो मार आज हांगासरले तुमी चलवाल्यात त्याच खातीर ताका उलो मारा पावलासो आनी कोणासो केपासासो या तिमोथीसो आनी कोणासो म्हणा नाकात ते गरजेचें न्ही तूं क्रिस्ताचो गी क्रिस्त तुजो गी म्हणलें सवाल आज कातोलीक प्रोटेस्टंट आनी कोण मुस्लीम हिंदू म्हणा नाकात तूं आनी हांव आमी हांगासरले आमी क्रिस्ताचे गी म्हणलें सवाल क्रिस्ताक आमी वळखात हांव गी म्हणलें सवाल सकाळी एकलो भाव मेळ्ळो म्हाका ताका एकल्यान सांगलें की तूं अशें करचें समानी तशें करचें समानी थंय येचें समानी तूं हांगा मागण्याक येचें समानी ताच्या आयकोनचें समानी म्हजी जप्ती करूंक तूं केदां देव जाल्लो की म्हण सारलें गे त्या भावान थंड सकाळी मेळ्ळो तो भाव
मुजी जडती करूंक आनी कितें कांयचे कोणी कितें खाता तूं खाय नाका म्हणटाय, कोणी कितें न्हेसताना तूं न्हेसा नाका म्हणटाय, कोणी कितें डाक्टराचो शिकताना त्या डाक्टराचें वसा नाका म्हणटाय, ह्या इस्कॉलान शिकताना त्या इस्कॉलान शिका नाका म्हणटाय. तुजें पोट भरूंक तुका मापल्याचें हॉटेल जाता, शेट्टीचें हॉटेल जाता, कोंगण्याचें हॉटेल जाता. ते जाल्यार कोणी सांगना वसा नाका म्हणून न्ही. तुका घालचें मुस्तायकी कोणे शिवयल्यार जाता. तुका क्रिस्तव टेलर सोदून वच म्हूण कोणी सांगना तुका. तुज्या दुवेक पुताक खंयच्याय कॉलेजींत जावं दी ती हिंदुवांची कॉलेज, मुस्लिमांची कॉलेज आनी प्रोटेस्टंटांची कॉलेज आनी कोण CSIची कॉलेज इस्कॉल कोणाचें जावन धाडूंक जाता. ते धाडी नाका म्हणना न्ही. तूं कापीड आयिल्ल्या वेळार तुज्यो किडण्यो गेल्ल्या वेळार कोणी क्रिस्तांव धाकतर ना दादा खंयचोय तुका मुस्लीम धाकतर जाता हिंदू धाकतर जाता कोणे खातीरल्या जाता न्ही. कित्याक ते जाल्यार तुमकां समजना. तर आत्मीक खाण, आत्मीक जिवीत, आत्मीक सकत जोडूंक तुमकां जाय जाल्ल्या कडेन वचूंक कोणे अडकळे हाडिजे. कित्याक हाडिजे. तुज्या आत्म्याचें जतन तुका नांगी. इसारा देखून सांग पावल कितें म्हणटा मुखार ऐका. वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें. पावलाच्या नांवान तुमकां क्रिस्तांव केल्लेंगी. तुमचे मोदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणायकी हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना. आनी पावल पावल हे देवडलें ताणें काम केलां, सुवार्थ परगट केल्या. तोच म्हणटा तुमचे पैकी दोगांक मात्र त्या परिसरांत त्या परिस्थितींत दोगांक शिवाय दुसऱ्यांक कोणाकच हांवें पवित्र स्नान दिल्लो ना म्हूण हांव देवाक अर्गां दिता. हांव अर्गां दिता म्हणटा. हांगा पुरे हांवें ताका बाप्तीस्म दिल्लो, हांवें ताका क्रिस्तांव केल्लें. कळ्ळें गेल्लें. वतुल्ले आसन क्रिस्तांव जातात गी. तुमच्या माथ्यार वतुल्ल्या तक्षणा तुमचें नांव ते पट्टेर धकाल केल्लें आसतना तुमी क्रिस्तांव जातात गी. ह्या तुमच्या आवय बापायक क्रिस्तांव देखून तुमी क्रिस्तांव जातात गी. ह्या तुजो घोव क्रिस्तांव देखून तूं क्रिस्तांव जाताय गी. हांगा मुखार ऐका सांपावल कितें म्हणटा ऐका. अशें म्हजे नांवेन तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें म्हूण कोणी म्हणचो ना. कोणी सांगचे नाका जेरीन तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें म्हणून. ह्या सावलान ह्या पावलान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें म्हणून कोणी सांगचो ना. वय स्टेफनाच्या घराण्याच्यांकी 17वी वळ पवित्र स्नान दिवंक म्हूण पवित्र स्नान दिवंक म्हणून कांय क्रिस्तान म्हाका धाडुल्लो न्हय. क्रिस्तान म्हाका धाडुल्लो न्हय. म्हाका धाडुल्लो सुवार्ता परगट करू. धाडुल्लो सुवार्ता परगट म्हाका करू. धाडुल्लो सुवार्ता परगट करू. कोण म्हणटा जेजून आपल्या शिसांक विसरलें सुवार्ता परगट करू. आतां जेजून आमकां विसरून काडला म्हणलें कितें करतात तुमी ती सारा. स्वार्थ प्रगट करता हूंगी आमी स्वार्थ प्रगट करता हूं. जेजूक आमी प्रगट करता हूंगी आमच्या संस्थ्यांक प्रगट करता हूं. जेजूक आमी प्रगट करता हूंगी या आमच्या कुटुंबाक आमच्या टिमाक पंगडाक प्रगट करता हूं. भावा बहिणीनं देवाचे उतार सलीस, देवाचे उतार सोंपें, देवाचे उतार स्पष्ट. कोरिंथकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 3 वोल्ड 4 ते 9 ऐका. 1 Corinthians chapter 3 verses 4 to 9. जेदवा एकलो हांव पावलाचो. जर तर हांगा आसले तुमी या फुडा आनी मुखार हांव पावलाचो आनी एकलो हांव आपोल्लोसो म्हणटा. तेदवा तुमी आनीकी मनशा सैंबा प्रमाणे जी येतात म्हूण जाले न्हय. ऐकलें गी. काल हांवें सारले. काल शुक्रार 170 जण आसलीं मागण्याक 170. कालच्या मिसार हांवें सारलें. विनवणेच्या मागण्याक आयिल्लीं 170 जणांक विचारले सवाल तुम्ही जेजूचे शिस गी म्हणून. सगळ्यांनी म्हळें वय आमी जेजूचे शिस. आनी कालचो वांजेल जावन आसलो मार्काचो शुभ वार्ता अवस्वर 16 वळ 15. मार्क 16 verse 15. कालचो संदेश
वांजेल जावन आसलो मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 कितें ऐका उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, तो तांच्या लागीं म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी संवसाराच्या वचा सर देशांनी वसा आणि सर्व रसनांक सरसनांक सुवार्ता प्रगट करा. सुवार्ता प्रगट करा. होय मग तितलें परतान वाच संवसाराच्या सर्व देशांनी संवसाराच्या वचा सर देशांनी वसा आणि सर्व रसनांक आणि सरसनांक सुवार्ता प्रगट करा. सुवार्ता प्रगट करा. म्हणून त्याच्या शिसांक कोणे सांगले? जेजू सांगले. काल आम्ही हांकां विचारलें आयिल्ल्या सगळ्यांक की तुमी जेजूचे शिस गी वय सगळ्यांनी म्हळें वय. ते जेजूच्या शिसांक जेजून कितें सांगलां म्हळ्यार तुमी आयकले, तुमी सगळ्या संवसारा वचून सुवार्ता प्रगट करतात गी म्हण विचारलें. सगळ्यांनी म्हळें ना म्हणून. तरी तुमी जेजूची शिस न्ही म्हळें. जेजूच्या शिसांक जेजून कितें म्हळें? वसा सगळ्या संवसारार सुवार्ता प्रगट करा. कोणाक? जेजूच्या शिसांक. आणि तुम्ही म्हणटात तुमी जेजूचे शिस आनी जाल्यार संवसारार सुवार्ता प्रगट करिनात, खबरो प्रगट करतात. तातूंत तुम्ही नंबर 1. जेजू म्हणटा वसा सर बर्जांक सुवार्ता प्रगट करा. आता फाटी वचू. आता कितें वाचलें? जर तर 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 4 to 9 सा पाऊल कितें म्हणटा ऐका. जेद्वा एकलो हांव आपोल्लोसो आपोल्लोसो म्हणटा आनी एकलो हांव आपोल्लोसो म्हणटा आनी हांव पावलोसो म्हणटा आपोल्लोसो म्हणटा. तेद्वा तुमी आनीकी मनशा आनीकी तुमी मनशा सैंबा प्रमाणे सैंबा प्रमाणे जियेतात म्हूण जालें न्ही. पळय न्ही. जर तर ह्या फुडां तुमी सुकवानी सांगतात हांव कॅथोलीक, हांव प्रोटेस्टंट, हांव पेंतेकोस्ट, हांव न्यू लायफ, हांव येवो विटनेस, आणि जर तर तुम्ही यात दिसा म्हणटात ना आम्ही त्या पंगडांतले, आम्ही या पंगडांतले, आम्ही त्याच्या पार्टींतले, आम्ही या पार्टींतले, तुम्ही आनीक मनशा सैंबार आसात. देवाचे उतर सारकें सांगता. आज तावन तुवें आनी हांवें आमी धैर्यान सांगाचे आमी क्रिस्ताचे. क्रिस्त क्रिस्त आमी क्रिस्ताचे, क्रिस्त आमचो. तितलेंच. हांव पंगडांक वळखाना, हांव क्रिस्ताक वळखता. मुखार ऐका. आपोल्लो म्हळ्यार कोण? आपोल्लो म्हळ्यार कोण? पाऊल म्हळ्यार कोण? पाऊल म्हळ्यार कोण? तुमकां भावार्थाक हाडून पावयल्ले सेवक मात्र बाबा भयणीनो. सारकें सा पाऊल कशें स्पश्ट तरान सांगता ऐका. तुमकां ते भावार्थाक हाडून पावयल्ले सेवक मात्र. मुखार. सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतले. आमी कितें म्हाका काम दिलां तें करता हांव. तूं धणी 10 जाण तुज्या शेतांत गी, तोटांत गी, बाटांत गी काम करतना एकल्या म्हणटा खोंड रे तो खोंडता, एकल्या म्हणटा भर रे तो भरता, एकल्या म्हणटा मातर दवर रे वोवय रे तो वोवयता, आनी एकल्या म्हणटा बांद रे तो बांदता. धनी कोण? धनी कोण? काम करतलो गी, कोणतो गी, आरयतलो गी, भरतलो गी, बांदतलो गी. धनी कोण? काम करयतलो. सारकें समजून घेया. पावले तेंच म्हणटा आमकां देवान विसरून काडला, सोम्यान विसरून काडला ताजे सेवक जावन. आमी कोणाची सेवा करता? कोणाची सेवा करता? तुका आनी म्हाका आमकां देवान विसरला तर आमकां कोणाची सेवा करूंक? ताची सेवा करूंक. मुखार ऐका. हांवें बी रोयले, आपोल्लोन ताका उदक वतले, पूण तें वाडाशें केल्लें देवान. पळय आनी वाडाशें केल्लो तो भावार्थाचें बी हांवें घाल्लें वय. परत्यान क्रिस्तांव विशयांत सांगून तें भावार्थाचें बी वाडयल्लें आपोल्लोन वय, पूण तें व्हड जायशें केल्लें देवान. तशें आसता बी रोयतलोय उदक वतलोय मुख्य न्हय. कोण लायता ताका काम करून दिलां, लायलां ताणें रोयलां. उदक घालतलोय ताका घालूंक सांगलां, आनी वाडाशें करता तो देव मात्र मुख्य. पळय आनी देखून ताजे मुखांत हांवें तुमकां सांगलां. हाजे पयलीं एक फावटी हांवें सांगिल्लें तुमकां. हो लिन म्हणलो भाव 10 वर्सां उपरांत दुबयतावन म्हाका भरती एक पेज ईमेल धाडटा. 1990 आनी 6 इसवेंत
1996 5 दिसांची रितीर करूंक तो आयिल्लो. लिन म्हणलो एंग्लो इंडियन भाऊ. 2006 बरं ते 10 वर्सां उपरांत ओ भाऊ म्हाका बरयता, फादर 10 वर्सां पयलीं हांव त्या रितीरेक आयिल्लो, देवाचे उतार दिवन खऱ्या निजा देवाची वळख तुमी दिल्ली. त्या दिसान म्हजो भावार्थ भरोसो पातयेनी जेजूचेर आज पर्यंत फाटल्या 10 वर्सांनी म्हाका जिवीत दिलां जेजून. पूण त्या भावार्थाक तुमी बुन्याद गेल्ली, देवाचे उतार दिवन अजून पर्यंत हांव म्हज्या भावार्थांत घट आसा म्हणून. 10 वर्सां उपरांत 10 वर्सां म्हाका ताका कांय सळावळ नासली. म्हळ्यार हांव कांय ताका मेळोन या, तो कांय म्हाका मेळोन नासलो. ताणें काल उडास काडलो. तो कोण्या आसोवें जियेतलो, कोण आसोवें जियेतलो. फाटल्या 19 वर्सां जावन हजारांच्यो हजार रिती दिल्यात. जायत्यांक देवाचे उतार गुंडाळेन तुमकां दिला. वय मो तुमच्या फाटल्या नांवां लांगी, म्हज्या फाटल्या नियमळांगी, म्हज्या पंगडांत सर्वा मळांगी. पूण तुमच्या भावार्थांत, त्या उजवाडांत, त्या भरवशांत, त्या पातयेनंत देवाचेर भरोसो दवरून जियोंक तुमकां हर एक दीस साध्य जालांगी ना. हांव आसा तुमच्या सांगाता, पूण कोण आसा तुमच्या सांगाता, तो आसा. तें गरजेचें. देखून तो कोरिंथीयांक म्हणल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5 वर्स 17 कितें म्हणटा ऐका. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. देखून हांव आनी तूं आमी ताचे सोवें आसा जंय आसोंक जाय. आसांव तर कितें जाता ऐका. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर तो एक नवी रचना. पळया न्ही, जर तर तूं आनी हांव आमी क्रिस्तांतय क्रिस्ता सोवें क्रिस्ता संगी जियेता तर आमी नवी रचना. एक फावटी एकली बहीण म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली, फादर सगळो लोक म्हणटा तुमी न्यू लायफाक गेल्यात खंय. हांवें सांगलें, बहिणी तुवें हाज्या पयलीं देवाचें उतर आयकलां. 1995 इस्वेतावन जायत्या भासांनी गांवांत, कोंकणींत, ते आंध्रांत, तेलुगांत आनी जायत्या संस्थांनी, जायत्या कॉलेजींनी इंग्लिशांत आनी जायते फावटी कन्नडांत आनी हेर भाशेनी देवाचें उतर दिलां हांवें. त्या दाळा हांव तुमकां न्यू लायफाक गेला म्हूण कळोना गी. तेंच काम हांव मुखारसून व्हरता. तेंच गुण हांवें देवाचें उतर आनीकी समजूनच्या रितीन हजारांच्या हजार लोकांक रेत्रे मुखांतर, विनोडच्या मागण्या मुखांतर, कावन्सिलिंगा मुखांतर, 100 DVD VCD मुखांतर, त्या DMSworld.in वेबसायटी मुखांतर, त्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर तेंच देवाचें उतर दिवन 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 आतां तुमकां कळ्ळें की हांव न्यू लायफाक गेला म्हणून. तुमकां ते सोम्या ते आसली हर एकली नवी रचना म्हणटा देवाचें उतर. वास परतून वास. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर, कोणी जर तर क्रिस्तांतय जियेता तर तो एक नवी रचना. तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. सगळें जेजू थंय नवें जालें. देखून तुका आनी म्हाका आमकां नवें जिवीत, न्यू लायफ जोडूंक उत्सूर आसला. येदोळ आपणावंक नाय जाल्यार, येदोळ जोडूंक नाय जाल्यार ताचे सोवें तें जोडून घे. आमी वाचता जुवांवच्या वांजेलांत अवस्वर 3 आनी वळ 3 तावन 5. जुवांवचो वांजेल आनी अवस्वर 3 वळ 3 तावन 5 कितें म्हणटा ऐका. जेजून ताका जाप दिवन निकोदेमस भियान येता, जेजूक मेळोवंक येता आनी राती येता. कित्याक दुसरे जुदेव ताका पळयती जाल्यार जुदेवांचें भें ताका. आनी पयल्या वळीन तावनूच ऐका. पयल्या वळीन तावन जॉन चॅप्टर 3 verses 1 to 5 ऐका. सारकें समजून घेया. फरिजेवांच्या वर्गांतलो, फारिजेव तो, जुदेव तो, ताच्या वर्गांतलो निकोदेम नावाचो जुदेवांचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवान धाडलो शिकोवणदार म्हूण, तूं देवान विसललो धाडलेलो शिकोवणदार म्हणून आमी जाणाव. आपणा सवें देव आसले करीत तूं करताय तसली असर्या. देव तुजे सर आसा देखून तूं करताय ही असर्या कोणाच्यानी करूंक कोणावरून ती करूंक जायना. ते जेजून ताका जाप दिवन म्हळें. ऐका जेजू कितें म्हणटा निकोदेमसाक.
सतस हांव तुका सतस हांव तुका सांगता परत्यान जल्मल्ल्या खरी परत्यान तुवें जल्माल्ल्या खरेत कोणूच देवाचे राज कोणूच देवाचे राज पळोवंक तांचे ना पळोवंक कोणाकच ते देवाचे राज पळोवंक तांचे ना. आणि निकोदेम ताका देखून म्हणालो पारिजेव जुदेव शिकपी मेस्त्री शिक्षक जाणटो संवसाराचे जाणवाय जोडलेलो निकोदेमस म्हणटा मनशान म्हातारो जातस परत्यान जल्मोवचे म्हळ्यार कशें पळय आनी ताजी समजून संवसाराची हांव म्हातारो जाला म्हजे केस पिकल्यात हांव कोड्डो जाला दांत जडल्यात आतां परतून जल्मोवचें कशें हांवें अस्तिच्या पोटां वचाचें काय निंगी आवयच्या पोटान कशें येचें पळय आनी कितें म्हणटा तो म्हातारो जातस मनशान म्हातारो जातस परत्यान जल्मोवचे म्हळ्यार कशें पळय आनी सारता पळय कसली समजून याची खाट मनीस संवसारी जाणवाय जेजू कितें म्हणटा ऐका आपले आवयचे कुशीन परत्यान रिगोवन ताणें जल्म घेवयेतवे कशें आवयच्या कुशींत आवयच्या कुसव्यांत आवयच्या पोटांत गर्भांत कशें रिकचें ताणें सिझेरियन करीचे पडटात सिझेरियन केल्यार तिचें पोट फावचें ना ह्या हाज्या येद्या व्हडल्या दोलक्याक जेजून जाप दिली सतस हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक सकासो ना उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्माल्ल्या करीत उदकान जल्मचे म्हळ्यार कितें साबार जाण आतां आसात थोडे जिंकतात हांव ल्हान आसतना घेतलेलो बाप्तिस्म ताका अर्थ ना आतां व्हड जालां देखून म्हाका दोळे दिसतात कान आयकतात म्हाका समजता म्हाका दिसता कळटा देखून व्हड जालां म्हज्या माथ्यार वता म्हणटात उदकाचो बाप्तिस्म म्हळ्यार तो न्हय माथ्यावाच्या वांजलांत आवासवर 3 वळ 11 सांगता खरेंच तुजें तें सावल आसलो पावल जाल्ल्या बरी परतवणें ना परिवर्तन ना तुजें काळीज बदलावन ना खंयचोय उदकाचो थंड उदकाचो ऊन उदकाचो या शेळ्या उदकाचो स्नान कांयच न्हय ऐका माथ्यावाचो वांजल आवासवर 3 आनी वळ 11 देवातें तुमच्याच पाटी परतवणे देवातें मनशा तावन देवातें संवसाराच्या अधिकाऱ्यांत तावन देवातें संवसाराच्या सर कायद्यांत तावन देवातें तुजे संस्कृती तावन मेकळे जावन देवातें पाटी परतल्ल्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता उदकाचो स्नान म्हळ्यार तो हांव पाटी परताला सावल आसलो हांव पावल जाला सीमा आसलो हांव पेद्रू जाला देवा ते पाटी परतल्ल्याचो गुर्त जावन आसा उदकाचो स्नान जिणी बदललेल्याचो संकेत जावन आसा उदकाचो स्नान देखून उदका वरवीं नितळ जावचें म्हळ्यार तुजी आनी म्हजी जिणी देवाच्या उतरां वरवीं नितळ जावची जिविताची जर नितळ जर म्हणल्यो म्हज्यो शिकवण्यो आसात ऐका जिविताचो शब्द जिविताची जर नितळ जर ह्यो 3 शिकवण्यो गुंडाळन ऐका तेन्ना तुमकां कळटलें नितळ जावचें म्हळ्यार कितें देवाच्या उतरां वरवीं नितळ जावचें नितळ जाल्ल्या वरवीं आत्म्यान आमी भरचें आतां फाटीं वचूं 5वी वळ जेजू कितें म्हणटा निकोदेमासाक उदकान आनी आत्म्यान थंय जावन जेजून जाप दिली सतस हांव तुका सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या खरीत कोणूच देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक सकासो ना म्हळ्यार देवाच्या उतरावरी सताची कितें म्हळ्यार जिविताची जर सताची जर हांवें तुमकां त्या विशयान गुंडाळन सांगलां भावा भयणीनो कितले पटी विभारसेला कोणी ताण येला तर तो म्हजे सशी येवं आनी पियेवं कितें पियेवं उदक घी कापी घी च्या घी सोडा घी थम्सअप घी स्प्राइट कोणी ताण येला तर तो म्हजे सशी येवं आनी पियेवं कितें सोरो वायन बियर आपणे घेवकाच्या पवित्र आत्म्यान दिवची जिविताची जर
ताका सत मानलेल्या वरवीं आपणे घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्यान दिवची ती जर, पवित्र आत्म्या वरवीं उमाळची ती जर. जुआंवचो वांजेल अवस्व 7 ओळ 8 ते 10. John 7 verse 38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता, कोण म्हाका सत मानता, ताच्या ताच्या काळजांत थावन वाळत्या उदकाच्यो जरी उमाळतेल्यो. कोण म्हाका सत मानता, हांव ताका सत मानता, देखून म्हज्या काळजांत वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटात. जानवाय वळता, कुरपा वळता, उर्बा वळता, सकत वळता, मोग वळता आणि दैविक उजवाड वळता तुमच्या बरे कोणांत. या कळश्यांनी, या भानांनी भरून दवरलेले न्ही. वाळा जाय आनी ती मेळा जाय जाल्यार आमी कितें उदकान आनी आत्म्यान भरलेल्या शिवाय सर्गींच्या राजांत आमी रिगोवंक शकचे ना म्हणटा जेजू निकोदेमसाक. देखून भावां भयणीनो, उदकाचो बाप्तिस्म घेतला म्हणून तुमी तितल्याकच संतृप्ती जायनाकात. देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त, जेजूक आपणायलेल्याचो गुर्त, जेजू थंय नवें जिवीत तुवें आनी हांवें जोडलेल्याचो गुर्त. आमी खरेंच जेजू सवें एकवटलेल्याचो गुर्त तो जावन आसा. आनी हे पिढी ताजे सवें एकवटलेल्या उपरांत आमी पाटी वचोवंक ना, संवसाराक पाटी वचोवंक ना, ह्या संवसाराक आशेवंक ना, आशेवंक नजो. देखून हांवें तुमकां सांगलें, देवाच्या उतरां वरवीं आमी नितळ जाता. इजाया तसोच नितळ जालो. इजायाच्या बुकांत अवस्वत 6 ओळ 5 तावन 7 पर्यंत ऐका. आयजाया chapter 6 verses 5 to 7. तेन्ना हांवें म्हणलें, हाय म्हजें काटा, हाय म्हजें काटा, म्हजो नाश जालो म्हजो नाश जालो मू. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटांचो बुरसो पोजदे उलोवचो मनीस आनी मेळ्या वंटांच्या मनशां मदें हांव पातक्यां सांगता, मेळ्या उलोवच्या मनशां सांगता, हांव आसा, हांव जियेता आनी म्हज्या दोळ्यांनी, पूण म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबाराच्या सरस्पराक पळयला. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो जावन आयलो. ताणे तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वंटाक हांवें लायला, तुजो अपराध काडून उडयला. देवाचे उतार जळचे गेंड म्हळ्यार देवाचे उतार. हांवें तुमकां सांगलां, वेदीर जळता उजो देवाचे उतार. देवाचे उतार उज्या सारखे नेंगी म्हणून म्हणटा जेरेमिया. देवाच्या उतरां वरवीं आमी नितळ जाता. इजाया देवाचे उतार आयकून नितळ जालो. ताचे पोजदेपण गेलें, ताचे मेळें गेलें, ताचे तें असलें वायट धुवन गेलें आनी तो नितळ जालो. आनी त्या जाळ ताका एक ताळो आयकता. कितें आयका? तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तेन्ना तो नितळ जाताय, सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडू? आमचे पासत कोण वेतलो? म्हजें उतार दिवंक कोणाक धाडू? म्हजो ताळो जावन हांव कोणाक धाडू? सुवार्थ परगट करूंक हांव कोणाक धाडू? म्हजे खातीर कोण वेतलो? आनी हांवें जाप दिली. त्या दाळा इजाया म्हणटा, आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. ताच्या इश्टांत हांव तो वेगळो जाता, मेकळो जाता, नितळ जाला. इश्ट म्हाका नाकात, हे पोजदें उलोवचें म्हाका नाकात, हे खोटें म्हाका नाकात, हांव आसा, म्हाका धाड, हांव येता. मोन्यारपण म्हळ्यार तें. भावां भयणीनो, मोन्यारपण म्हळ्यार तें. उज्रेन एकलो भाव आसा, ताका लोकांनी तो त्या जातीचो, ह्या जातीचो, ल्हान जातीचो आनी
कीळ जातीचो म्हणून पयस केल्यार पडटा ताका देवान विसलो आणि ताचे मुखांतर आज तो देवाचे उतर प्रगट करताना ताचे मुखांतर विस्मिता असर हें देव करता आणि मंथनाच्या कुटुंबांतली ग्रेस्तां कोणी क्रिस्तांव म्हणची जल्मातावन क्रिस्तांव म्हणची व्हडल्या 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 बंगल्यांत जिवची ते येतात. आमकां माट केलां खंय काडटाय गी, आमच्या घरा कोणी पूर्ण दवरलां खंय येवन कोणटाय गी, आमकां पुराय सत्यानाश जावंक बिझनेसांत कितें केलां खंय सांगताय गी. तसली नाचन वसाचे ना जाल्यार सोदून येनात. पोर म्हाका मेळोंक आयल्याक आमी सांगलें ह्या दिसांनी आमी थंयच मागता पिढा सडा जाय आणि बिझनेसार असल्यान दरीक शेवटाच जाय आणि कोण हंकार आणि पदवी घेवन आसा तांची कदेला मोडाच जाय म्हणून. ना जाल्यार ताचे सशी येनात. धैर्यान सांगता बेना म्हाका ताचे सशी येवच्या खातीर, ताची सेवा करचे खातीर, ताका प्रगट करचे खातीर हें जायचे. सावल पळय गोड्यार पडलो ताचे फोडाचे कदेला व्हडल्या व्हडल्या कदेलाचे पांय मोडून पडून आमचे पांय मोडाचे. ना जाल्यार येना बदलावान. ना जाल्यार ताचे खातीर, ताच्या राजा खातीर, ताच्या महिमे खातीर, ताच्या माना खातीर आमी वावरिना भावा भयणींनी. देखूनच सा पावल म्हणटा सारकें ताका वडवीक उलोवंक ताका अवकाश आसा जाल्यार तो ताची वडवीक उलयना. कोणाची वडवीक उलयता हांव सांगता तुमकां. ताच्या पयलीं तो कितें म्हणटा कोरिंथ्यांना पयल्या पत्रांत 9 वळी 1 तावन ऐका. 1 Corinthians chapter 9 verses 1 onwards. कोरिंथ्यांना पयल्या पत्रांत 9 वळी 1 तावन. हांव एक स्वतंत्र मनीस न्हय. पळय आनी क्रिस्तांत कोण आसा तो मनीस स्वतंत्र, कोणाचो गुलाम न्हय. तुम्ही क्रिस्तांत आसा जाल्यार संवसारांत तुम्ही कोणाचेच गुलाम न्हय. हांव धैर्यान सांगता ओ जेरी ह्या संवसारांत कोणाचोच गुलाम न्हय ताजो शिवाय. आनी तुमच्या पैकी कोणी मुजे गुलाम न्हय जाता जाल्यार ताचे जाया आनी कोणाचे जायनाकात. जेतना हे म्हणल्यार पण म्हाका लाभलें भावा भयणीनो. हांव सेवक ताचो, हांव गुलाम ताचो, हांव साकोर ताचो. संवसारांतल्या खंयच्याय पदवेदार असो मनशां असो न्हय. देखून सांपावल कितें म्हणटा हांव एक स्वतंत्र मनीस न्हय. हांव एक स्वतंत्र मनीस न्हय गे. हांव एक धर्मदूत न्हय. हांव देवान विसलोलो जेजून म्हाका विसरून धाडलोलो धर्मदूत न्हय गे. जेजूक आमच्या सोमयाक हांवें देखोंक ना. हांवें सोम्याक खुद्दू देखोंक ना गे, पळोवंक ना गे, मेळोवंक ना गे, आपणोवंक ना गे. सोम्याचे सेवेंत हांवें केल्ल्या कामाचो तुमी फळ न्हय. तुम्ही सगळीं हांवें सोम्याच्या सेवेंत केल्ल्या कामाचो फळ न्हय गे. हेरांक हांव धर्मदूत न्हय जालो. दापरो थोडे आसात म्हणजे सांगत आसले तो धर्मदूत न्हय. काल ताका भयणीन म्हाका फोन कर सांगलो ते कायदे पाळिना, तो आमचे सवय ना. त्या बहिणी सारखे सांगले की तुमचे कायदे तो पाळिना, ताचे कायदे पाळता. तुमचे काम तो करिना, ताचे काम तो करता म्हणाली. काही धैर्यान सांगले त्या बहिणीन. तिका वयर वयर सवालां घालता तो कायदे पाळिना. या बहिणीन कालच सांजेर म्हाका फोन कर सांगले वय तुमचे कायदे तो पाळिना, ताचे कायदे तो पाळटा. तो आमचे संगी ना, वय तो तुमचे संगी ना, तो ताचे संगी आसा. सा पावले तेंच म्हणटा हेरांक तुमकां हांव एक धर्मदूत न्हय गे. तरी तुमकां पुणी हांव एक धर्मदूत. पळय आनी गे मुझे सांगता ते पळय विंगड विंचलेले म्हणटात सोम्यान ताका आपोस्तोल म्हणा, तांकां शिस म्हणा, तांकां धर्मदूत म्हणा. देखून ते मात धर्मदूत म्हणून पावलो की पेद्रून आनी ताच्या सांगता आसल्यांनी विंगड केल्लो. जाणात गे तुमी. पण पावलान एकल्यान केल्लें काम तांणी सगळ्यांनी मेळोन करूंक ना. कित्याक तो सोम्याक खुद्द भेटल्लो, वळख काडलो.
आणि सोम्या संगी आसल्यात पळय पेद्रू बरें खावन जेवण मासली भाजून खावन सोम्याक सांडून गेल्लो जाळ काण घेवन आणि ताच्या उरले गेल्ले आका आमचो मुखेली केला पुढारी केला व पुढे येता त्याच्या फाटल्यान आमी या पहाडारी जावन पूण पावल तसो न्ही सुरू जावन अखेर पर्यंत ऐका आणि कित्याक सोम्या थंय मुच्या धर्मदूतपणाक तुमीच मोर देखून भावा भयणीनो हांवें सांगलें तुमकां आदल्या सोनवारा आदल्या हप्त्यान आमी गोंयांत आशिल्ल्या वेळार ह्यो रेतीरेक कळनासतना येवची ती भाव भयणी आनी रॉफ टीव्हीचेर सदां दिसा दोन पटी पळोवची ती भाव भयणी आयली म्हणाली फादर सुमार 7-8 जाणां उठ्ठो आयली आनी म्हणाली सगळो गोंयचो लोक तुमचो मोग करता फादर म्हणाली ऑल द पीपल ऑफ गोवा लव यू सो मच फादर म्हणाली एक्सेप्ट द प्रीस्ट अँड नन्स म्हणाले थँक्यू जीजस म्हणाले सगळो गोंयचो लोक तुमचो वर्तो मोग करता केवळ पाद्री माद्री सोडल्यार म्हणाली सावलाच्या कालारी तेंच जाल्ले त्या देखून तो तेंच म्हणटा तुम्ही म्हज्या धर्म प्रचाराचो फळ न्ही आनी म्हजो विचार करतल्यांक म्हजी जाप अशी म्हजो विचार करतल्यांक म्हजी जाप अशी म्हणटा सांग पावल कितें ती आमकां खावंक आनी पियोंक हक्क ना कितें तुमकां जाय जाल्यार रांदून खावंक तुमकां हक्क ना कितें खातात की ना शेजारचो येवन कांय नाका म्हणटाय म्हळ्यार तुमी वगेर रावता ते ऐका म्हजे उतार न्ही पावलोचे उतार तुमकां जाय तें खावंक पियोंक हक्क ना कितें हेर धर्मदूतांनी सोम्याच्याच भावांनी आनी केफसान केल्ले बरी एक क्रिस्तांव बायलेक आमचे संगी व्हरूंक आमकां हक्क ना पळया म्हळ्यार तुमी क्रिस्तांव म्हणून पोर एकलो भाव म्हाका कावन्सिलिंगाक आयलो ताका ताच्या ब्रिगेडच्या सहाय्यक विकारान आपयलें त्यो वचों नजो पद्दतीचे रित्रे वचों नजो ताच्या मागण्याक वचों नजो हांव हांगा मागण्या चलयता न्ही म्हज्या मागण्याक जे म्हणाक ताका म्हणलो खंय तूं आनी मुखार हर एका ब्रेस्तार हांव चलोवन व्हरता त्या मागण्याक ये हांव विनवण्याच्या मागण्या चलोवन व्हरता म्हणल्याक वो म्हणालो खंय सीदा वो भाव म्हजे सशीं म्हणालो फादर तुम्ही वय मागण्या चलोवन व्हरतात पूण तुमच्या पंगडांत खाली बायल मनशां मात्र आसा न्ही फादर तांचे मदें हांव एक दादलो मनीस बसयल्यार लोक कितें म्हणटा म्हाका म्हणालो खंय तितलेंच पुरो हें जाल्लें घडीत आदल्या हप्त्यांत तो भाव हांगासर बसून आसा तुमचे मदें तुम्ही इतल्या जाणा बायल मनशां काणयोन मागण्या चलोवन व्हरता एकच एकलो दादलो मनीस ना म्हणटाना तो म्हणालो खंय हांव दादलो न्ही वय तूं दादलो पूण एकलोच आसाय न्ही सा पावल म्हणटा त्याच परिस्थितीन सा पावल कितें म्हणटा क्रिस्ताची सेवा करतल्यार म्हाका तुमी अशें पळयतात तशें म्हणटात तशें उलयतात तुम्ही तुमच्या क्रिस्ताच्या सेवेंत आका ताका हांका तांकां काणयोन भोवल्यार ते व्हडणी हांव क्रिस्ताच्या सेवेंत जाय जाल्यांक काणयोन क्रिस्ताची सेवा करतना तुमकां दोळ्यांक तोपता गी म्हणटा पळया न्ही कोण खऱ्या मनान देवाची सेवा करता मण्यारपण आपणावन भाव भयणीनो तो भियेना बिलकुल भियेना आनी त्या भावाक त्या सहाय्यक विकारान मागीर विचारलें हांवें सांगल्या उपरांत येताय की हांव वेता म्हाका जाय जाल्यार वेता म्हणालो खंय तो तुजी खुशी सायबा वचू म्हणालो खंय भावा भयणीनो फादर जेरीचो पक्ष घेनाकात ताजो पक्ष घेया म्हजे खातीर कोणी उलयनाकात म्हाका देवान उलोवंक धैर्य दिलां ताजे खातीर उलया तुमी ताका वळखातात वयस जाल्यार तें तुमचें मण्यारपण तुमी निजायती ताका वळखातात जाल्यार सोम्या खातीर तुमी उलया कोरिंथीयांक पहिल्या पत्रांत 10:1 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 कितें म्हणटा ऐका पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकान अशें बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक पळया न्ही वडवीक उलोवंक सोदताय तो सोम्याची वडवीक उलोवंक देखून सुरू जावन आतां आनी मुखार जाल्यार निमानो श्वास पर्यंत आमी उलोवची वडवीक सोम्याची देखून हांव सोम्याची वडवीक उलोवंक येताना जायत्या संवसारच्या पदवेदारांक हांव मानी दिना तांकां वयरी दवरिना तांकां कालें जेलोय घालना तांकां पुलांचो तुरय दिना आनी तांकां कांय बलसांतलें काडणी दिना म्हणून तांकां धरून हाडल्या कितें करचें
हे सत भावा बहिणीनो, तुम्ही जेले घालचे नाकात, तुम्ही माले घालचे नाकात, तुम्ही म्हणजे आरती करचे नाका. आम्ही करचो ना संसाच्या कोणाक की. संसाच्या व्हड पदवेदारांक मुखार बसका दिवना, वयर बसका दिवना, ह्या तांकां जेले घालूनात, ह्या तांकां कितें दितात न्ही वर्ण पेरगो दिवना म्हणून तांची धर्न हाल्ल्या. सांपाल म्हणटा कोणी वडवीक उलोवंक कशी व्हरता? सौम्याची वडवीक उलोवंदी. ऐका पवित्र पुस्तके बरोवन आसा. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता, वडवीक उलोवंक सोदता तो सौम्याची वडवीक उलोव. सौम्याची वडवीक उलोव. तुका वडवीक उलोवंक जाय, ताची वडवीक उलय. ताजे वनी व्हरतो. हांगासा आसा तो भाऊ. आदल्या हप्त्यान आनी एकलो भाऊ ताका म्हणालो खंय तुजो जागो असो सायबा, तुज्या जाग्यार तशें आसा सायबा, वय सायबा. ताका बेश्टेताना वो म्हजे सश्टी आयलो आनी म्हणालो फादर अशें म्हणा तशें म्हणा. हांवें सांगलें तूं सोम्याक पातयताय की ताका? सोम्याक पातयनातल्या ताका पातयताय की म्हणालें. क्रिस्ताक पातयताय की क्रिस्ताक वळखनातल्या ताका हय जाला तें केलां हें केलां म्हणून सांगतल्या पातयताय. साबार जाण तुम्ही दैरसाणला. कित्याक तुम्ही ताका पातयेवच्या बदलाक, ताका सतमानच्या बदलाक कोणी सांगलें तें सत मानतात. कालच जाल्ली गजाल. काल मागण्या जाल्ल्या उपरांत एकली बहीण आयली म्हणाली फादर म्हज्या घोवा केलें समजया फादर. व्हडलो सोरोप आयिल्लो फादर, व्हडल्यान बैत ताडकणी मारतना सुकलो फादर. मार सुकोवन तो गेला फादर. ते ये म्हणटात न्ही की फादर पाटयेवन म्हाका दोस्ता म्हणून म्हजो घोव भियेला म्हणाली. घोवाक आपोवन म्हळें तूं वडगी देवा मुखार तो वडगी म्हळें. तुका पदवी दिल्या की या ताजेर तुका पदवी दिल्या की म्हळें. समजून घेया. काल जाल्लें घडीत व्हडलो सेती येवन दोस्ताना मारून गेलो. मार सुकोवन दावला. आता ते म्हणटात न्ही फादर तो हगेन धरता खंय, तो तूं फारीकपण घाणी येता खंय. फारीकपण घाणी येता ताणे न्ही, तांकां कांय समजून येतना. फारीकपण घाणी म्हणजे तुम्ही. वो भियान न्ही मारलो सुकला आता केदाळ येता कोण ना म्हणून. आनी एकलो भाव काल मागण्याक आयलो फादर आमी पळयलें फादर मागण्या कारखान्यान येता म्हणटा म्हज्या मुखार तो दोळ्या मुखार ते एकलो सोरोप कारा भितर गेला फादर. थंय कार थंयचो नांव आयलां फादर. आतां पाटी येताना कितें करचें फादर? तो ना सायबा थंय कार ना तो ताजी वाटदान गेला. तूं काले भियेताय की म्हळें. ताका गट्ट धरच्या बदलाक आमी कोणाक गट्ट धरता. तुमकां दाखले दिवचे. 2 Corinthians chapter 11 verse 16 to 16 पयलें ऐका. हांव परत्यान सांगता. सांपाल म्हणटा परत्यान सांगता. हांव पिसो म्हूण कोणें चिंचे नाका. पिसो असो कित्याक उलयता वो धैर्यान कित्याक अशें उलयता म्हणून पिसो म्हणून कोणें चिंचे नाका. पूण तशें तुमी चिंतात जाल्यार आनी कादळ तशें तुमी चिंतात जाल्यार हांव पिसोस म्हूण लेखा. जायता हांव पिसोत तुमी चिंता लेखा. आनी म्हजी थोडी पिसाय आनी म्हजी इल्लीशी थोडीशी पिसाय ऐका. म्हजी बडाय म्हज्यान सांगयेता म्हणले खात्रीन. म्हजी बाडाय हांवें उलयत हांव काय उणो न्ही. तांचे मुखार म्हाका आनी तांकां सरी केल्यार तांच्या वनी सट बाडाय हांवें म्हज्या विशयान उलयत म्हणटा सांपाल. ऐका हांव आतां सांगूंक वेता. कित्याक तुमकां समजा जाय, तुमकां कळा जाय म्हणून हांव सांगूंक वेता. कितें दी तें सोम्याच्या प्रतिनिधीक सहज जाल्लें न्हय. कोणी सोम्याच्या सेवकान अशें उलोवचें, सोम्याच्या प्रतिनिधीक सहज जाल्लें मेसवचें न्हय. जाल्यार हांव उलयता म्हणटा तो कितें. पूण एक पिशेपण कशें हांव उलयता. एक पिशेपण संवसारचें पिशेपण म्हणल्यार बरें हांव उलयता. साबार जण लौकिक संगती विशांत आपली बडाय उलयता तुम्ही जाल्यार सगळी संवसारी विशयान आपली बडाय उलयतात. हांवें अशें केलें, हांवें तशें केलें, म्हाका रँक मेळ्ळें, म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें, म्हाका लॉटरी वटली. लौकिक संगती विशयान तुमी उलयतात न्ही गे. हांवें तशें कित्याक उलयनाये. हांवें कित्याक उलयनाय म्हणटा तो. तुमी बुदवंत देखून बुध नातलेल्यान थंय तुमी कितली सोसणीक. बुदवंत तुमी बुध नाटलेल्या थंय तुमी कितली सोसणीक. कोण एकलो तुमकां गुलाम करीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां सोलीत जाल्यार आनी एकलो तुमकां नागयत जाल्यार एकलो तुमकां गर्वान लेखता जाल्यार वा तिसरो एकलो तुमच्या पोल्यार तापड मारीत जाल्यार तुमी असल्या सक्तांतय कितली सोसणीक. तो परिस्थिती तांच्या मुखार हाडटा.
लौकिक विषयाविषयान संसार विषयाविषयांत तो उलयता. पण आता 21 to 23 21 जावन 23 पर्यंत वळ ऐका. हे परी चलोंक आमकां त्राण ना म्हणले म्हूण वळखले वरवीं म्हाका लज जाल्यारय परवाना. पूण कोणी मनीस आपली बडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हे म्हणटा. हांव आतां सांगता एका पिशा बरी हांव सांगता. हांवें बडाय सांगूंक फुडें सरता. हांवें म्हजी बडाय सांगूंक फुडें सरता. ते हेब्रेवगार. हांवें हेब्रेवगार जुदेव. ते इस्रायेलगार. म्हळ्यार देवान विसरलेले म्हणटात जाल्यार हांवें इस्रायेलगार म्हणटा सांपावल. आनी हांवें इस्रायेलगार. ते आब्रामाचे संततीचे. आब्रामाची संतत म्हणटा जाल्यार हांवें आब्रामाचे संतत. हांवें त्या आब्रामाची संतत. आनी ते क्रिस्ताचे सेवक. मृतिभस्त जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयतसो दिसता. हांव तांचे प्रास अधिक क्रिस्ताचो सेवक. तांचे प्रास चड हांव क्रिस्ताचो सेवक. आनी तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरला. तांच्या वनी कितल्या की चड हांव वावुरला. तांचे प्रास चड पावटी बंदेन पडला. पळया न्ही तांच्या वनी चड आनी चड पावटी क्रिस्ता खातीर हांव बंदेंत रावला. लेखनातले मार हांवें केल्यात. क्रिस्ता खातीर तांच्या वनी चड लेखनातले मार हांवें केल्यात. कितलेशे पावटी मोरोन वाचला. क्रिस्ता खातीर कितलेशे पावटी मोरोन हांव वाचला. पळया न्ही देखून भावा भयणीनो आमी केतलेय उलयता जाल्यार क्रिस्ता खातीर तुवें आनी हांवें आमी कितें केलां म्हणल्यार उशांत उलयचें. संवसारांतली बाडाय नाका. ताचे खातीर कितलें सोंसलां, ताचे खातीर कितलें आमी वावुरल्या, कितली सुवार्ता प्रगट केल्या तें चड गरजेचें. देखून तुमकां चोड्यांक सुरसुर फक्त तुमी केल्लें तें संवसारीक काम सोड. ताजे वनी दावांट्यांनी करिये चड हें गरजेचें. सुवार्ता प्रगट करून आत्मे बचाव करून क्रिस्ताची वळख दिवन क्रिस्ताच्या राजा खातीर आनी चड आनी चड लोकांक क्रिस्ता ते हाडचें चड गरजेचें. व्हडले व्हडले बिल्डिंगां धरणे हाडल्यार परत धनी समान जातात. पूण तुमी बावरतांत गट आसल्यार कितें हाडल्यार तुमी हालां ना जाल्यार तुमचे आत्मे सीदा वयर येतात. ही बिल्डिंगां सकला येताना तुमी वयर तें गरजेचें. देखून गालात बरोवन सांपाल म्हणटा आवस्वारी 1:8 गलेशियन चॅप्टर 1 and verse 8. गलेशियन चॅप्टर 1 and verse 8 सांपाल कितें म्हणटा ऐका. पूण आमेन्स जावं वा सर्गींतावन आयिल्लो देवदूत जावं आमी तुमकां प्रगट केल्ले सुवार्ते शिवाय. देखून भावा भयणी ऐका. जेजूची सुवार्ता शिवाय तुमकां कोणी पट्टू काणयो आनी कळले नाका जाल्यार आजी कथा सांगता जाल्यार ऐका सांपाल म्हणटा कोणी दुसरी एक प्रगट करीत आनी दुसरी येवन कितें कितें सांगतात जाल्यार ताचेर शिराप पडोवं. पळया न्ही देखून देवाचें काम जेजूची सुवार्ता जर तर सबारपटी हांव आयकता. हांवें त्या हातूंत क्रिस्मसा वेळार थोडीं कार्य पळयलीं. देवाचें उतार तांकां जाय जाल्यार बरी पटलेलां. देव तें सोसून वरिना. अर्थ नातल्या बरी करतात ड्रामा करतात लोकांक तांचे थंय आपणावंक आनी सगळो सुवार्थांतलो संदेश वॉटर डावन डायल्युटेड म्हळ्यार 1 लिटर दुदांत 10 लिटर उदक भरशिल्ल्या बरी. म्हजें काम तें न्ही. तुमकां गुंडायेन भितरलो सार न्ही आमी पळय इंदाचो बंडू कांड बरो दाडोवन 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 कोंडून कांडून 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 बरो गाळन तांतलो भितरलें पीठ इंदाचें पीठ म्हळ्यार कितें तुमकां समजता आनी तें काण दिल्ल्या बरी. त्या खातीर मुखार 11वी आनी 12वी वळ कितें म्हणटा. भावानो हांवें तुमकां प्रगट केल्ली ती सुवार्ता मनशांतावन उब जाल्ली न्हय. ऐका सांव पावलो जी सुवार्ता प्रगट करता मनशांतावन आयिल्ली न्ही. मनशांतावन आयिल्लो ताका अधिकार पदवी सिनागोग सभेतावन ताणें आपणायल्ली पत्रां. पूण आतां हांव प्रगट करता ती सुवार्ता मनशांतावन आयिल्ली न्ही म्हूण तुमी समजा जाय. म्हणून तुमकां समजा जाय कित्याक म्हाका ती खंयच्याय मनशांतावन मेळिल्ली न्हय. देखून तेंच हांवें आपणायलां भाव भयणीनो. मनशांतावन
हांवें जोडलेली ह्या सेमिनारीन म्हाका शिकयल्ले विशय हांवें तुमकां शिकयल्यार तुमी गांवसोन धांवकात. हें काल अर्थ जायनातलें, हें काल ताळ पडनातलें, हें काल एकाक एक ताळ पडना, हें काल आमचो दुबाव सोडोवचें, हें काल आमचें तें सवालां चड आनी चड उदय अशें करचें. मनशां जावन आयिल्ली जानवाय तशें करता, ही सर्गींत जावन आयिल्ली जानवाय. आनी कोणेही म्हाका ती शिकयल्ली नाही. कोणेच म्हाका ती शिकयल्ली न्ही. बगार जेजू क्रिस्तानच म्हाका ती उगडापी केली. जेजूनच ही सता, जेजूनच हो संदेश, जेजूनच हें जिवीत म्हाका उगडापें केल्लें म्हणटा सांत पावल. भाव भयणीं, तेंच तुमकां दिवनूच आसा आमी. जिविताची जर म्हणल्यार त्या कार्यक्रमांत सबारदानान म्हणलें म्हाका 7 दीस जाय म्हणून. देखून ह्या नव्या वर्सांत जावन सोमार, मंगळार, बुधवार परतून आयतार पर्यंत हर एक दीस 7 दीस कोंकणीन तुमकां दिसाक 2 फावटी. आनी वेगीच ती सगळ्या कर्नाटकांत, सगळ्या गोंयांत, सगळ्या महाराष्ट्रांत येवच्या बरी आमी करतल्या. देखून तुमी मुखार सराज वाळोवन दी देवाचे उतार जिविताची जर. देखूनच जेन्ना हें काम करूंक हांवें धैर्य घेतलें, संवसारचें काम करूंक हांवें तिरस्कार केलो, त्या दाळा म्हाका कान उडयलें कचऱ्या डब्यांत. भियेनाकात. सुवार्थ प्रगट करूंक नजो. 3 वर्सां तुवें देवाचे उतार दिवंक नजो. सांगल्या कडेन वच, कितें सांगता तें कर म्हणून म्हाका सांगल्या वेळार सगळ्याक हांवें तकलीफा केली. भियेनाकात. तुमचे मुखार उक्त्यान सांगता, कांय लिपोवन दवरिना. काल जाता म्हणसर जालो, सगळें समर्पीत करता म्हणसर केलें. सगळें हुद्दो, पदवी, अकाउंट, बँक अकाउंट सगळें पुराय म्हाका कालिकन निमाणे ताकीद दिली, वच बस. तांणी वसा प्रगट करा म्हळें. हे म्हणटात वस बस. 3 वर्सां तोंडाम. ताणें म्हळें वस, उलय, बसा नाका. हांवें विसला. देखून निमाणे ताच्या उल्याक हांवें पाळो दिलो. ताणें म्हाका सांगलें, कितें सांगलें आतां आयका. तिमोथीक बरयल्लें 2 पत्र, आवास्वर 4 वळी 1 ते 5 आयका. 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 5. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची देवान म्हाका दिल्लो उलो, सांत पावलाक दिल्ले आपोवण्या बरी म्हजें मन्यारपण आज हांव सोलोन व्हरतां जाल्यार हाका कारान इतलेंच हें उतार म्हाका देवान दिल्ल्या खातीर 10 दीस मागण्यांत आसून, दीस आनी रात मागण्यांत, ध्यानांत, जेजू मुखार एकलोस एकसूरपणांत आसून मागिल्ल्या वेळार देवान दिल्लें उतार हें आयका. तिमोथीचें 2 पत्र, आवास्वर 4 वळी 1 ते 5. कितें? देवा हुजीर, देवा हुजीर, देवा मुखार. आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जशी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवसो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घाल म्हळ्यार आंगोण कर्ण. आण घाल. हांव तुका ताकीद दिता. हांव तुका फरमायता म्हणाल. देवाचो शब्द गजय. सुकाळी आनी आकाळी. सुख आसल्या वेळार आकाळी, अकाल येताना आकाळी. ह्या कामान मग्न जा. कामांत मग्न जा. सर्व सोसनिकायेन तांकां बेस्टावन, सगळ्यांक सोसनिकायेन बेस्टावन, तिद्वून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. मुनीस खरे शिकोवणेक उपजोवचो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्यांक वंदोवन कान कुशी करतल्या. ऐका ह्या दिसांनी थोडी म्हणटात फादर आयकूंक बरें जाता, बरे तमाशे करतात, बरे जोक सांगतात, कितें पुरो एक्टिंग जाता वय मांकडाचे डान्स पळयलेले बरें जाता फादर म्हणटात. कान कुशी करतल्या शिकोनदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. कालच एका भयणीन म्हळें रिटायर्ड जावन 75 वर्सां जावन सोलोंक जायना, सारकें उलोवंक जायना आनी सोमा हर एक जायची पिडा आसल्याक एकल्याक रितीरेक आपोवन व्हेला खंय थंय बरें गांवांत. थंयच्या लोकांक रितीर दिवंक आसलो तांचो दूब काले भावार्थ धंडोळोवंकी या आवनेना कित्याक. आजकाल भावां भयणीनो म्हाका वो म्हज्या कुटुंबाचो देखून हांव परगांवांत आसा, म्हज्या कुटुंबाच्या हांवें 2.5 हांगा रितीर दिवंक. रितीर कितें?
कान खुशी करतल्या वो बरो कान जोक सांगता तसले हांगा हांवें अडीचे रेतीर दिवंक निंगी जोक सांगलेले कान खुशी करचे बेंगलोर एक रेतीर म्हाका दिवंक जावना त्या वेळार हांव काही परगांवांत म्हणजे प्रोग्राम आसले त्या बेंगलोर हर एका म्हयन्यान दिवचे रेतीर म्हजे वरी दिवंक जावना म्हणून आनी एकल्याक हाडलो तो बरी उदकान घालन गुमटांची पोदां सांगून आजी कथे सांगून तो पयल्या दिसा रेतीर करता न्ही देवाचें उतर एकच एक ना सांजेर म्हळें खंय आमी तुमकां रेतीर दिवंक आपयल्लें हांगा नाटक करूंक ड्रामा करूंक न्ही फाल्यां तुमी येवचें नाका म्हूण सांगलें ताका देवाचें उतर सांगता कान खुशी करतल्या शिकोनदारांक मनीस खरे शिकवणेक खऱ्या शिकवणेक उपगोंसो काळ येतलो उपगोंसो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्यांक लब्धो आपणाच्या वडण्यांक लागून कान खुशी करतल्या शिकोनदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले निंगी म्हाका बरें म्हणाचे म्हाका वयर दवरीचे म्हाका हांवें केल्लें कितें बरेंपण सगळें आमकां सांगून म्हाका खुश करीचे निंगी कान खुशी करतले शिकोनदारांक ते आपणा भोंवतणी घेवन भोंवतले आनी सताक आपले कान ते भेरे करतले सताक ते आपले कान भेरे करतले आणि काल्पनिक काणयांक वा पुराणांक ते परततले काल्पनिक तातूंत ताळी ना मुळी ना काल्पनिक काणयांक आणि पुराणांक ते परततले पूण तूं सर्व संगतीनी तू म्हाका येयल्लें उतर पूण तूं सर संगतीनी जागृत राव कष्टामध्ये सोसणीकाय दाखय सुवार्ता गाजोंक तूं वावरू तुझे मणयारपण तूं चलय काल फोन केल्ल्या त्या बहिणीन म्हळें खंय ताका तुमी कचऱ्या डब्यांत उडयल्यार त्या दिस सावन आज पर्यंत ताचे मन्यारपण तो चलोवन आसा कळन आसा सदांय मीस भेटोवन आसा देवाच्या उतर धैर्यान गजोवन आसा मात्र न्ही दैत्य लोकां सांगाता घेवन तो मागणें चलोवन आसा तुमी संवसारी कायदे पाळटात तो ताचे कायदे पाळटात म्हणाली ती बहीण देखून मणयारपण देवातावन तुका लाभला तर तूं खंडीत जावन तासो मणयारी जावन तूं जियेताय देखून तुका आनी म्हाका हांगासरल्या हर एकल्या मणयारपण म्हणलें देवातावन येता तुजें मणयारपण तूं चलय सकाळी न्ही सुकाळी आनी आकाळी सकाळी आनी सांजेर दिसाक या राती तुजें मणयारपण चलय मिनिस्ट्री म्हणटा आमी देवान तुका विंसला ताच्या मना खातीर महिमे खातीर देखून तो म्हाका मेळूंक आयल्या त्या भावाक हांवें म्हळें तुका देवान संदेश दिला भावा तुका अविनवणेच्या मागण्यांत विशेष देणे देवान दिला हेरां खातीर मागोंक आनी तुका दाखोवन हाळे ह्या खातीर त्या खातीर ह्या भावा खातीर त्या भयणी खातीर माग म्हणून तुका दर्शनांत देव दाखयता तांचे तोंडां दाखयता तांचे नांवां तुका दिता देखून तें देणे देवान तुका दिला त्या मणयारपणाक तुका देवान विंसला तें मणयारपण देखून ही शिकून गुंडाय समजून घेया देवान तुका विंसला तर ताका तूं खालसा ताच्या महिमे खातीर जे वडवीक उलयताय ताची वडवीक उलय आनी त्या दाळा देवाचो आदार तुका सुकाना आनी देवाची कृपा तुका खळा नासतना तुजे थंय वळत वतली आनी कृपेची जर जावन जिविताची जर जावन तुजे तावन ती हेरांक मेळटली देखून भावा भयणीनो हेंच मणयारपण तुवें आनी हांवें आमी आपणायलां तर फाटीं पळयनाकात ताका पळया आनी ताचो पाटलाव करा आनी ताका महिमा दिया ताच्या राजा खातीर तुमी वावरा आमेन.